चल हांव प्रशांत मेटारी आणि हो महेश शिरोडकर. आमी हांगा सोलये गांवांत आमकां हो नाटक हांगा एक बरो जाता. जात्रा हांगा बरी जाता आनी हांगा नाटक बीन जाल्लो तो बी बरो जालो. आनी मातसो हांगा येवपाक मेन त्रास म्हणल्यार कितें तो हांगाचो रोड मातसो बरो ना. तो मातसो गव्हर्मेंटान बरो करचो हांगा मातशी रोडाची वेवस्था करची. आनी हे कारवार डिस्ट्रिक्टान येता जोडा तालुक्यान. मातशें हेच्या बद्दल गव्हर्मेंटान काळजी घेवची रोडा बद्दल. तशें हांगा जात्रा ही बरी जाता. ते मेन डिग्गी जाता. सेकंड आसता ती ही डिग्गी आसता पळय, डिग्गी आसता ती ह्या आईची लेक चेडू आनी ही आवय. मातशें गव्हर्मेंटान रोडाचे बद्दल काळजी घेवची. रोड तर बरो जालो तर हांगा लोकांची बी संख्या वाडटली आनी मातशी गांवाची बी डेव्हलपमेंट जातलें. मातशें गव्हर्मेंटान बरें कॅर घेवचें हेच्या बद्दल हेंच हांव मागतां. आतां म्हाजो मातसो फ्रेंड आसलो तो उलयतलो. थंय आमची जत्रा खूब वर्सान चालू आसा आनी बरी जाता. लोक बी खूब आसता पूण आमकां प्रॉब्लम काय जाता, रस्त्याचो प्रॉब्लम जाता. थंय येता तो लोक खूब भायल्यान गोंयासून कर्नाटकासून सगळे मिक्स लोक येता. पण आमकां रस्त्याक खूब प्रॉब्लम येता. राती सुद्दां तशेंच जाल्लें. आमकां एक राती एक्सिडेंट बारीकसो एक्सिडेंट जालो पण काय रेंज ना काय ना. आमी लास्टाक ताका कशें तरी एडजस्टमेंट करून सायडीच्या गांवाक ताका हे करून कॉन्टेक्ट करून कशें करून ताका आमी हॉस्पिटलांत हे केले. पूण ताका ताच्या पांयाक बी खूब लागलेले आसले. पण ताका फक्त आमकां प्रॉब्लम कितें रस्त्याचो प्रॉब्लम आसा आनी ओगीच रस्तो पुराय लोक खड्डे बिड्डे पडलेले आसा सगळे हेच रस्त्याचे. त्याच आमकां मोठो मेन प्रॉब्लम तो आसा. रेंज ना काय ना गांवांत. आनी गवळ्या दिवची आमची जात्रा खूब मोठी जाता. ही जाता बरें सर सगळे जेवणाची वेवस्था सगळी आसा. बरी वेवस्था सगळी आसा. जेवणाची वेवस्था बरी आसा. सगळ्या लोकांनी येवचे हे आमचे आमी तेंचे कडेन मागता की सगळ्या लोकांनी हे आमची जात्रेचो आनंद घेवचो. देवीचे सुद्दां खूब मोठे हे आसा. उत्सव आमच्या देवीचो खूब मोठो उत्सव जाता. सगळ्या लोकांनी हे देवीच्या उत्सवाचो लाभ घेवचो असो आमच्या रस्त्याचे प्रॉब्लम्स आसा. रस्त्याक लागून जरा कांय तरी हे करचें अशी गव्हर्मेंटा कडेन मागता. त्या रस्त्याचो आमचे मेन प्रॉब्लम रस्त्याचो रेंजीचो प्रॉब्लम आसा. तो जर एक रस्त्याचो मेन प्रॉब्लम तो जरा प्रॉब्लम आमचो सॉल्व करता गव्हर्मेंटा कडेन मागता. मातयेचो म्हणून मातयेचो येना म्हणून डांबराचो म्हणून डांबराचो येना. गव्हर्मेंटान हांगा काम केलां पूण कशें केलां तेजेर खडी घातला. एक तर गव्हर्मेंटान एक खडी तरी काडूं जाय नाजाल्यार डांबर तरी घालूं जाय. दोनांतलें एक करपा जाय. काल आमी येताना एकट्याचें एक्सिडंट जालें म्हणल्यार थंय रस्त्यार कोण ना. थंय तो पडलो. थंय म्हाका दिसता 2 वरां तरी उरलो तो थंय रोडार. ताका ना आतां सपोज तर थंय बस आसत जाल्यार बसीन तरी कळटा आशिल्लें लोकांक. हेज्यान कितेंच कळना. आनी रोड आमकां जाय ह्या देवान. आनी हे आमचे मागणी आसा की गव्हर्मेंटा कडेन आमकां हो रोड जावचो बेगीतल्या बेगीन. तुळशी गांव रोहिदास ताजी नाईक आमची कुलदेवता गवळादेवी आसा. जेन्ना आमी पयलींसून ही धाकटी गवळादेवी आसली. आतां पळयता पळयता व्हड जाली आनी लोकसंख्या बी वाडली तरी पूण रस्त्याक लागून चड त्रास जाता लोकांक. आमचें म्हणणें कितें आसा सगळ्या गांवकाऱ्यांचें की देवा एक रस्तो तरी जावन दी. खडी मारला धूळ सगळो लोकांक येवंक जावं त्रास. आतां ह्या जंगलान इतल्या सुक्या सड्यार म्हटल्यार गवळादेवी अशी शांत मार्गार जशी रावला की कोणाची किटकिट ना धांवपळ ना काय ना. गाडी ना वारो ना तसले सुशेगाद आसा. तेच देवेन तांकां बुद्धी दिवन कितें तरी आमच्या रस्त्याची सुदारणा केल्या पुरो अशें आमी देवा कडेन मागता गवळादेवी आई कडेन. आनी म्हाजे 4 शब्द